देव शांती आणि समाधानाची सांज दिवं आम्हा सर्वांक. मोगाचनो थोड्याच वेळा पयले ही वेदी तुम्ही पळयली जाल्यार थंय लायटिंग आहले, तशेंच फुलां आसात आनी वेदी भोव सुंदर दिसता. पूण ती रिती आसली आनी आतां हे सोबीत जोडे थंय आसा आनी ती वेदी कंप्लीट जाल्या. अशें आसतना म्हाका एक कोटेशन उडास येता. A great marriage is not when the perfect couple comes together. It's when imperfect couple learn to enjoy their differences. ओय मोगाचनो, विवियन आणि शरल लग्नाच्या सक्रामेंताद्वारे आज एक जाल्यान. लग्नाचो सक्रामेंत एक विशेष जावन आसा, कित्याक तो एक सक्रामेंत मात्र दोगां मदें घडचो जावन आसा. आनी आज मोंतेरो गेल्ली दोन कुटुंबां एक जाल्यान ह्या दोनी कुटुंबाची मोठव्यान वळख करून दिवंक हांव आशेतां. पयले हांव शरलाची वळख करून दितां. पवित्र आत्म्याक समर्पण दिल्ल्या फिरगस बाजल हाच्या नित्यादर वाड्यांत वस्ती करच्या श्रीमान गिल्बर्ट मोंतेरो आनी श्रीमती फ्लेवी मोंतेरो. श्रीमान गिल्बर्ट 30 आनी 5 वर्सां सौदी अरेबियांत टेलर जावन वावर करतालो आनी ताजी पत्नीण घरबार सांबाळटली. दयकन तुमी उबे रावयात गी. आतां ती दोगांय बाजलांत वस्ती करन आसात. हांकां दोगां भुरगीं. पयलो जावन आसा श्रीमान ब्रँडन गॉडविन मोंतेरो. दयकन उबे रावयात गी. तो एक सेल्फ एम्प्लॉयड IT कन्सल्टन्सी बिझनेस चलोवन आसा आनी ताजी मोगाची पत्नी श्रीमती कॅरल डिसिल्वा जॉन लुईस ब्रँडांत ती तेजी वावर दिवन आसा आनी तांची दोगांयची वस्ती लंडनान. आज तांकांय भोव संतोश असो अर्थ दीस जावन आसा, कित्याक म्हळ्यार आज तांचो 5th वेडिंग एनिवर्सरी. सो हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी टू यू बोथ ऑफ यू. आनी दुसरें जावन आसा आयचे व्हंकल शरल मोंतेरो. PA कॉलेजींत बायोटेक्नॉलॉजी इंजिनियरींग ताणें केलां आनी प्रस्तुत दुबयच्या न्यूरोस्पायरल हॉस्पिटलांत मेडिकल ऑडिटर सुपरवायझर जावन ते वावर दिते आसा. ताजी आनिल्ले उतरां हांव मुखार सांगतलो. आनी विवियनाच्या कुटुंबा विशयांत सांगचें जाल्यार साबार वर्सां हांव तांकां जाणा. देवादीन श्रीमान अम्रोस मोंतेरो आनी ताजी पत्नीण श्रीमती ग्रेसी एंजलीन मोंतेरो हांच्या तेगा भुरग्यां पैकी पयलो जावन आसा आयचो होरेत विवियन अनीश मोंतेरो. ग्रेसी बाय दायकन उबे रावयात गी. सान सेबेस्तियानच्या फिरगज पेरमनूरच्या सा आंतोन पयल्या वाड्यांत तांची वस्ती जावन आसा. विवियन श्रीदेवी इन्स्टिट्यूट हांगा मेकॅनिकल इंजिनियराची शिक्षण ताणें जोडलां आनी प्रस्तुत HSC सेफ्टी ऑफिसर जावन अबुधाबींत तो वावर करन आसा. विवियनाच्या रायट सायडीक तुमी पळयल्यात जाल्यार म्हजी लायन क्लियर जाली म्हणून एक ब्रॉड स्मायल दिताय आसा आयचो देडो आनी विवियनाचो धाकटो भाव अविनाश मोंतेरो. सॉफ्टवेअर टेक्नॉलॉजींत ताणें मास्टर्स केलां आनी प्रस्तुत बेंगलोरांत सिनियर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन तो वावर करते आसा आनी रिसेंटली ताणें ताजें स्वंत बिझनेस सुरू केला आनी तुका ऑल द बेस्ट. हांवें आयकलां तो इल्ले वेळा पयले तो 2nd एलिजिबल बॅचुलर जावन आशिल्लो. आतां विवियनाचे काजार जाले आनी तो आतां 1st एलिजिबल बॅचुलर. एलिजिबल बॅचुलर येस, बट अवेलेबल बॅचुलर गी म्हाका गोतू ना. कोणी एप्लिकेशन घालूंक आसा जाल्यार तुमी फास्ट फायंड आउट करा. आनी तिसरें जावन आसा रिशल मेलिटा मोंतेरो. फूड टेक्नॉलॉजींत मास्टर्स ते अलोशियस कॉलेजींत करन आसा. शरल विवियना विशीं हांवें तुका सांगचें जाल्यार एक छोटो कवन हांवें बरयला. विवियन ताजें नांव
पेरमन्नूर ताजो गांव. बऱ्या आनी कलत्या काळजाचो गांवांत सर्वांक मोगाचो. मोंतेरो गेलो तो शिकारी, इश्टा मंत्रांक सदांच उपकारी. कोंकणी ताजे एकदम स्पश्ट, आसा ताका साबार इश्ट. मासली धरची कशी शरलाक इल्ले सांगून तूं दी. भुरगीं फुटबॉल मन जाती म्हळ्यार ताका भारीच मोग. राग इल्लो आसा ताका नाकार, कळटलें तें तुका मुखार. आनी ताका राग आयिल्ल्या वेळार मोगान तुवें उलयल्यार उतरां दोन, करगतलो तो हिमा बरी ताजें मोन. शरला विशयान दिलें सांगचें जाल्यार कितें सांगू शरल तुज्या विशयान. शांत समाधान हाडटलें तूं येता त्या घरान. उतरां तुजीं तोडींच जाल्यारी कार्य तुजें साबार. आसा ताका तालंता भरपूर, बराब ताजें भोव सुंदर. शरल, विवियनान आनिकी दवरला तुवें दिल्ल्या त्या फस्ट चॉकलेटाचें रॅपर. आनी तुमची जोडी सुपरो सुपर. शरल आनी विवियन, आज काजार बेसांत तुमी एक जातात. आमकां सकटांकी तुमचें काजार आज जालां जाल्यार तुमकां आतां सुरू जाता मात्र. तुमचें लव मॅरेज जावन आसूं की पुरो ना अरेंज मॅरेज जावन आसूं की पुरो, एक जोडे ओट्टूक सांगाता रावतना तुमकां खंडीत इल्लें सोडदोड करूंक आसतलें. म्हजें काजार जावनी सुमार वर्सां जावनांत. थोड्याच वर्साचे म्हजे अनुभव जाल्यारय त्या अनुभवांत हांव न्हू तुका 2 उतरां उलोवंक हांव आशेतां. सुफळ काजारी जिविताक 2 यम आसा जाय. आतां 2 यम म्हळ्यार कितें. पयलो जावन आसा तो मोग. मोगाक सुमार डेफिनेशन आसात. म्हाका भोगता मोग म्हळ्यार आपणाच्या विशयांत पयले चिंतच्या बदलाक आपल्याच्या लायफ पार्टनरा विशयांत चिंतचेंच जावन आसा मोग. आनी दुसरें जावन आसा तें मागणें. तुमी सांगातास मिसाक वचोंक आसा आनी सांगतात एक घरा 3 आल्तारां आसात. एक आल्तार आमी मागणें करचें तले, आमकां संतोश जावं दी, दूख जावं दी, आमी त्या आल्तारा लागीं आल्तारी लागीं मागणें करता. आनी दुसरें जावन आसा आमची जेवण जेवणचें तें टेबल, थंय आमी जेवणाच्या पयलें मागणें करता. आनी तिसरें जावन आसा तुमी तो विशय घेवचो तुमचेच तें एक कूड रूम आनी तातूंत तुमचेच ल्हानशें एक कूड आसा, तुमचेच ल्हानशें एक वर्ल्ड आसा. कितेंय तुमचे मदें इल्लें चोरेपरा जाल्यार सद्दां राती एकामेका तुमी हात धरी जाय आनी ल्हानशें मागणें तुमी न्हिदोंकेच्या पयलें करी जाय आनी तेंत तुमकां समाधान हाडटलें. आनी एक तुमकां उडास दवरूंक हांवें अशें एक बरयलां. काजारी जिवीत सुफळ जायचें जाल्यार भोवशा KFC आसा जाय. KFC. आतां KFC म्हळ्यार कितें. नॉलेज अबावट ईच अदर. K म्हळ्यार नॉलेज अबावट ईच अदर. F फ्रेंडशीप आनी C कम्युनिकेशन. नॉलेज खंडीत तुमचे एकामेका तें आसा जाय. कितें विवियनाक पसंद आसा, कितें पसंद ना शरलाक गोत आसा जाय आनी कितें शरलाक पसंद आसा आनी पसंद ना विवियन तुका गोत आसा जाय. आनी तुमचे मदें एक प्युअर फ्रेंडशीप आसा जाय. आनी लास्ट जावन आसा कम्युनिकेशन. विवियन तूं केदाळ विचारतलें तुमी काले तितले उलयतात म्हणून, आनी तें जावन आसा कम्युनिकेशन. दोगांय कम्युनिकेट करा, मोतीन दवरून बसा नाकात. तुमी कितें तुमकां पसंद ना तें तुमी कम्युनिकेट करा. आनी अकरेच जावन एक विशय सांगूंक आशेता. हे म्हजो अनुभवाचो विशय. तुजी खंयचेय तुका तुजी सूख आसा जाल्यार काले करीजे तुवें फस्ट तुवें अपोलायजायज करीजे. आनी तुजी सूख ना जाल्यार जस्ट झीप युअर माउथ बिकॉज वायफ इज ऑलवेज रायट. आनी हें म्हज्या बायलेन तुवें सांगिजेत म्हूण सांगलां कित्याक म्हळ्यार म्हाका आज घरा वचूंक आसा. ऑन दॅट नोट, लेडीज एंड जेंटलमॅन, आय रिक्वेस्ट यू टू रेज द टोस्ट to this wonderful pair on the stage, to the bride with the flare and the groom so rare.
Vivi and Cheryl, may your love be modern enough to survive the current time, and may it be old-fashioned enough to last for lifetime. God bless you, and a happy married life, and a happy new year to everyone. Thank you. बोलाय की मागच्या मानेस ताच्या उलोवणे आमकां आयकवे म्हणून भोगले आनी तो एक कवी म्हणून ताच्या उलोवण्यांत आमकां स्पश्ट जालें. त्या देखून तुमच्या सगळ्यांच्या नांवी ताका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच मिस्टर प्रमोद स्टीफन झेवियर फॉर युअर वर्ड्स ऑफ विजडम.